बसी दिवन सगळे लोकांना वतात त्रासान काढले कोसळले असा खंय गेला सरपंच त्याने योच्या हांगा बसतात असा जाल्यार दोळ्यांसून सांगपाक उतरा येना काही जाण कितें जाता आमी 7 दीस जाले हांगा हंगर स्ट्रायकाक बसलेली आनी हांगासर हे काम चालू आसले रोगत शिस्त हांगान आमच्या आवयचेर हांगा बलात्कार चलता बलात्कार जाता आमच्या आवयचेर हे बीजेपी सरकार आहा ते सगळे आमच्या एसटी लोकांक आमकां काबार करून उठला हे बीजेपी सरकार हांव आमच्या चिबलच्या लोकांक विचारूंक सोदता हो आमचो दोंगर आहा तो कोणी राखून दवरलेलो कोणी दवरलेलो आमी दवरलेलो राखून आयज हे बीजेपी सरकार आहा ते नागोणे आमचो दोंगर हांगा चोरून उठला सामके नागोणे हांव चोड उलयना जायत्या लोकांक उलोवपाचें आसा सो हांव देवा सगळ्यांक गोंयकारांक जे आमची एसटी भाव हांगासर येयला तिंका देव बरें म्हणटा आनी तिंका मनानसून धन्यवाद म्हणटा आमकां नाका देव बरें करूं रेगनबाई हेच्या नंतर हांव रिक्वेस्ट करता एनवायरमेंटलिस्ट राजन घाटे सराक ताणे 1-3 मिनिटां भितर आपले विचार मांडचे माझ्या मोगाळ सळसळत्या रक्तानो गोयच्या सळसळत्या रक्तानो उलो मारता तुमका उलो मारता ती मातृभूमी उलो मारता ते चिंबल उलो मारता ते काणकोणा उलो मारता ते पेडण्या प्रत्येकाचो एकूच आवाज आणि तो म्हणजे आम्ही सगळ्यांनी युनिटी जावंक जाय हे युनिटी मॉल जाता हांगा आणि म्हणून निषेध करता आम्ही सगळे वावुरता पण ते मॉल काढून उडयात आणि गोंयकारांनी आयज युनिटी दाखोवपाची गरज जावन आसा बाणावळीचे सुद्धा लोक आयज पावले आसा फक्त चिंबलाक न्ही तर गोंय राखपा खातीर हे गोंय कोणाचे बेस न्ही बापायचे हे गोंय आमचे सगळ्यांचे जावन आसा हांव एक तुमकां सांगता 76 इयर्स ओल्ड मनीस जो आयज गोंयकारांक उलो मारता तो आमचे जस्टिस रेबेलो अरे 76 वर्सांचो जाणटो मनीस जेणे आपले आयुष्य दिले जस्टिसा खातीर जेणे आपले आयुष्य दिले विधानसभे खातीर जेणे आयज तो बसोन जालो सुशेगाद पण तो आयज उठलेलो आसा ही सगळ्यांक दुर्बळाची आणि ही शोकांतिका म्हणजे गोंयकारांच्या सरकाराची कित्या खातीर हो लढो जावन आसा तो म्हणजे माफिया लँड माफिया सरकाराच्या विरोधात हो लँड माफिया सरकार फक्त घुबडा सारखी जमन्यो पळयता खंय जमीन दिसता थंय चोस मारता तांकां तो पिंड दिसता तांकां तो एसटी समाज दिसना तांकां तो आनी खंयचो समाज दिसना तो खंयचो खारवी समाज दिसना भंडारी समाज दिसना ताका दिसता ते फक्त दुडू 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 त्या दुडवाच्या खातीर आमी सगळ्यांनी युनिटी जावंक जाय आमची युनिटी अशी जावंक जाय ती बाय आतां उलोवन गेल्ली आसा मैं चिंबल नहीं दूंगी हे एकूच आरोळी जावंक जाय जी झाशीची राणी सांगलेले ते आमकां दाखोवन दिवंक जाय जर तर आम्ही प्रत्येक जाणी उठले आम्ही चिंबल दिना आम्ही पेडण्या दिना जाल्यार यांची सत्ता म्हणटा ती खंय तरी भायर पडटली त्या खातीर आमकां एक क्रांती घडोवपाची जावन आसा आणि जे कोण पिसाडेले पंचायतीचे जे कोण दलाली आणि जे कोण हे करता हांगा पिंप जाल्या ते तांकां सांगून सोदता अरे तुमच्या सारखे कितलेशे जाण गेले पोर्तुगीजाच्या हेतून पण आमचे रगत कटकटता सळसळता या रगत हे रगत म्हणजे गोंयकारांचे विचारांचे क्रांतीचे विचारांचे जावन आसा या मातृभूमीक दिल्ले रगत जावन आसा वेळ पडलेला रक्त दिवया पण गोंय सोडू नका गोंय आमची मातृभूमी जावन आसा ती एसटी समाजाची जावन आसा ती प्रत्येक समाजाची जावन आसा बहुजन समाजाची जावन आसा ती सांबाळचे दायज आज आमचे कडेन आसा म्हणून एक जाणटो
एक जाणटो 76 इयर्स आवाज दिता तेका दाद दियात आणि आयज एसटी भावाक गोविंदा सारखे नाव गोविंद उडासरा नाव गोविंद पण आयज तिका रस्त्यार वचो पडलो आपले हे सगळे निसर्ग सांबाळपा खातीर. अरे गोविंद बाब तुझ्या वांगडा आमी आसा अशे कितलेशे गोविंद आणि कृष्णा उभे जातले आणि आमी आमचे गोंय सांबाळुया आमी आमचे देश सांबाळुया. जय हिंद जय क्रांती जय क्रांती. युनिटी मॉल आमकां नाका देव बरें करूं घाटे सर. आता हांव मागता आमच्या विलेजर तशेंच एक्टिविस्ट बाय एना ग्रेसियस हेका तांणी आपले विचार मांडचे. नमस्कार गोंयकारांनो. खेरीत भाशेन हांव शेबासकी दिता सगळ्यांक, कारण वतान तुम्ही बसलेले आसा आणि आमचो सरकार कुड्डो जाल्लो आसा. तेन्ना हांव सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा, कारण ह्या वताच्या भारान तुम्ही हांगा व्हडे संख्येन एकठांय जाला आणि तुम्ही प्रूव केले मेजॉरिटी आणि मायनॉरिटी कितें ती. खेरीत भाशेन हांव तुमकां सांगूंक आयला की ह्या युनिटी मॉलाची खबर बीजेपी सरकारान एक बारसो केला आणि हो बारसो नाव दवरला युनिटी मॉल. पण ज्या RTI पेपराचे उदोशी जे म्हाका कळोन येयला की ही युनिटी मॉल फकत नांवान आमच्या चिंबोलकारांक पिश्यान काडपाची ही युनिटी मॉल वय की ना. आता तुमकां तातली भितरली खबर सांगता. ही बिल्डिंग जी युनिटी मॉल येता जावन आसा एक कमर्शियल बिल्डिंग प्लॅन्ड विथ 7 फ्लोर्स आणि ताचो FAR जावन आसा 200. आता आमचो विलेजाचो FAR 60. हे आमकां आता पानां बांदलेली आसा. Only 2 floors have 40 stalls for craftsmen and others. म्हणजे जे क्राफ्ट वर्क करता पळय फकत 2च फ्लोर आसा आणि ताका 40 स्टॉल्स आसा. आता मावये कितली 7 मावयेची. 5 floors are commercial other than craftsmen. आता 5 फ्लोर पळय आसा वयले ते सगळे कमर्शियल जावन आसा. क्राफ्ट्समॅन न्हू. क्राफ्ट्समॅन म्हणजे जे पळय पाटले विणटा जे कार्पेंट्री काम करता पळय तसले. जाल्यार सारकें उलयलो बाळा म्हज्या. हे डिपार्टमेंट पणजेन हा ते बंद करूंक सोदता आणि ते काजिनो घालूंक सोदता. तुमकां काजिनोक दिवंक सोदता. 5 floors of commercial other than craftsmen. Illegal on settlement zone. And on the drawings so तुवें पळयला जाल्यार तांचे त्या ड्रॉइंग्साचेर एक प्लेन आसा. देर इज अ कार म्युझियम अँड शॉप. आता कार म्युझियम आमकां चिंबोलकारांक कसलो फायदो आहा? आमकां तितून जॉब्स मेवतले फकत गाडयो धुवपाक. आणि एक प्लॅन आसा की ज्या त्या थिंगा त्या सकयले प्लॅन आसा त्या फ्लोरार कार म्युझियम आणि थोडी शॉपां. आणि ही शॉपां कोणाक मेळटली? ती बिहारींक ते मारवाडींक तांकां. आमच्या गोंयकारांक कोणाक मेळपाची ना. तशेंच हांव म्हज्या गोंयकारांक हांव सांगूंक सोदता हे फकत आमकां पानां बांदूंक सोदता हे प्रोजेक्ट हाडून. हितून आमकां चिंबोलकारांक कसलोच फायदो ना. आता आमी अपोज कित्याक करता? कारण आमचे सोबीत लेख जे आमी 3 रेझोल्युशनां घेतलेली आणि 3 रेझोल्युशनां घेवन आमी हो स्क्रॅप करा म्हणून सांगलेले वय की ना. या सरकाराक आमची किंमत ना. या रेझोल्युशनाची किंमत ना. त्या उपरांत फोर्टनाईट मिटिंगात युनिव्हर्सिटी सगळ्यांनी तिने रेझोल्युशन घेतले की हे भायर मारा लोकांक नाका जाल्यार आमकांय नाका. तरी सरकार हे आयकून घेवंक ना.
इतले आसतना आम्ही कोर्टान गेली. कोर्टान आमकां सारकी न्याय मेळोंक ना, कारण बीडीओ आणि डेप्युटी डायरेक्टर हाणें मोठो रोल केलो. कारण तांकांय प्रेशर वयर सावन आमचो साहेब बसला तो तेणे प्रेशर घालून आमचे रिजेक्ट करून आमकां ती 24 आवर्स मध्ये ती कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिवंक लायली. जोरी तर वयरसान प्रेशर आनी आमच्या रेझोल्युशनाक तर किंमत ना जाल्यार गोंयकारांनो आमी पंचायती बंद उडोवंक जाय. आमकां नाका ही पंचायत जी आमच्या वावराक ना. आमच्या रेझोल्युशनाक तेणे आमची किंमत दिवना जाल्यार आमकां पंचायतीची गरज ना. केरीत भाशेन सगळे उलो मारतात. केरीत भाशेन आयज तुम्ही एकठांय जाला तशेंच आमी या डीओपी आणि बीडीओ घेराव घालूंक जाय आणि मबीन गुदिनोकूय घेराव घालूंक जाय. ताका सांगूंक जाय की जे सर्क्युलर तुम्ही धाडला पंचायतीक ती 7 दिसांनी आणि 15 दिसां भितर लायसन्सां दिवची ती स्क्रॅप करा, जाल्यारूच असले प्रोजेक्ट हे बंद जातले. देव बरें करूं. देव बरें करूं बाई. त्याच्यानंतर तुमच्या मुखार येता या वाठारांची एक सिनियर सिटीजन ज्यांका या तळ्याचो तसंच या वाठाराचो पुरो अनुभव आसा ती आमची माय सालवासाव. सगळ्यांक येवकार दिता कित्याक हे उतर म्हजें सगळ्याक तुमी आयकलें देखून आनी तुमी सगळे हिंगासर हाजीर जाले देखून ह्या मुद्राचो म्हाजो आवाज एक आवय हांव जाणटी चिंबळून रावता. हे सगळे म्हाजे चिंबळकार भुरगे आनी तशीं ही सगळीं भाव भयणां केन्नाच म्हाका तेणी वायट मारूंक ना. तेंच्या फाटल्यान आहा. आयज 7 दीस जाले उपाशी रावन आमी ही लढाई करता. कित्याक हे आमच्या तळ्यां चोवपाक आनी आमकां हें उदक जाय म्हणून. हें उदक ना जाल्यार आमी शिकलोली हाऱ्याचे जातले. म्हणूनच हांव विनंती करून मागता तुमी सगळीं राबा आनी एकाद्याक भुलो नाका आनी सगळीं एकाडेन रावची आनी तुमकां सगळ्यांक आतां देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. आता तुमच्या मुखार येता आमच्या गोयच्या विधानसभेचो एक बुलंद आवाज जो फर्स्ट टाइम निवडून येवन जे आमच्या विधानसभेन लीडर ऑफ दी ऑपोजिशन तो मान मिळयल्लो आसा आणि जसो यंग डायनामिक लीडर बाब युरी आलेमो हांकां हांगा जमिल्ले गोंयकार भाव भयण आपुरबायच्या भुरग्यांनो खूब दुख जाता. आयताराच्या दिसाक ने वर्साक आमच्या एसटी भावाक गोंयकाराक या बीजेपी सरकारा विरुद्ध आज यावतान प्रोटेस्ट करपाक पडटा. सुरवातेक बाब गोविंदान बाब अजयन जी सुरवात केली अनेक या बीजेपी सरकाराची हुकुमशाही दादागिरी जी आज गोंयभर गोंयकारा विरुद्ध प्रयत्न करता, गोंय विकपाचो प्रयत्न करता. दुख जाता, लॉजूय दिसता. आमी हे आमदार बाब बिरेशूय आहा कालूचूय आहा. लॉज दिसता कित्याक जेन्ना जेन्ना हे प्रश्न आमी विधानसभेत मांडटा हो सरकार दोतोर प्रमोद सावंत आणि तेजे सगळे हे दुसरे कॅबिनेट मिनिस्टर आज गोंयभर हेतू यांचो गोंय विकपाचे ज्या पद्धतीन आज पर्यावरणाचे डिस्ट्रक्शन जे आमचे दायज हे दायज पाड घालपाचे
प्रयत्न आणि गोंयकारा विरुद्ध एसटी भावाच्या विरुद्ध ज्या एसटी भावांनी 2012 एक गोंयांत परिवर्तन जावपाक जाय म्हणून प्रयत्न केलो या बीजेपी सरकाराक त्या वेळार तेंको दिलो कितें बरें करतले म्हणून पूण आज जरी तर चयल्यार उत्तर गोंयांत दक्षिण गोंयांत या सरकाराचो हेतू एकूच आमची जमीन आमचे दोंगर आमचे न्हंयो पाड करपाचे प्रयत्न भावंडो भयणीनो आज जेन्ना आमचे बाब गोविंदान जावं बाब अजयान आमकां उलो मारलो आनी ह्या प्रोजेक्टाचेर जे सांगिल्ले आर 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 आहा म्हणून हे आर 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 पीपीपी तुमच्या गावात हाडपाक सोदता हे पीपीपी कितें पाड पडिल्ले प्रोजेक्ट हे पाड पडिल्ले प्रोजेक्ट आज सारखे वाठारांनी वाड्यांनी उदो ना सुरेजाची सिस्टम ना रस्ते ना लायटीचे सारखे लोकांक त्रास जाता पूण हो सरकार जो दिल्लीच्या वर्माक आनी शर्माक खुशाल करपाक आख्खे गोंय विकपाचो प्रयत्न केलेलो आसा आज तुम्ही मूळ गोंयकार तुम्ही आमचे दायज आमची संस्कृती आमची परंपरा तुम्ही राखलेली आसा आज या बायोडायव्हर्सिटी हॉटस्पॉटाच्या जाग्यार सरकार फॉरेस्ट परमिशन नासतना केसलेच एन्व्हायरमेंटल परमिशन नासतना बफर झोना भितर जे इन्फ्लुएन्स झोन आहा थिंगा हो प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता 2018 होच प्रयत्न जाल्लो त्या वेळार आमचे एक्टिव्हिस्ट भाव जावं गोवा फाउंडेशन मुखार सरलेले हायकोर्टान सरकारान एफिडेविट दिलेले आसा की ह्या जाग्यार कसलोच प्रोजेक्ट येवपाचो ना म्हणून पूण आज हे सगळे मंत्री सोंत्री सगळे हांकां फक्त हफ्ताराज हेंकां सगळ्यांक करप्शन आणि कमिशन या खात्यांनी 50% चल्ला 50% जे मनीस गोंय सांबाळपाक मुखार सरलेले जे तुमचे आमदार आज डेव्हलपमेंटाच्या नावान बेब्या भाशी थिंग बेब गायले बेब्या भाशी एक पक्षांतल्यान दुसऱ्या पक्षांत गेलेले हेच विकास गांवचे सत्यानाश करपाक आज हे मुखार सरलेले आसा आनी म्हाका दिसता जो उलो लोकांक जाय सगळे विरोधकाचे सगळे मनशांनी एकठांय जावपाक आनी म्हाका खात्री आसा की जो उजो पेटोवपाचो आसा आतांत उजो घेवन आमी मुखार लोकांक न्याय दिवपाक जाय तुमचे बरोबर आज जो डिसिजन जे डिसिजन तुम्ही घेता आज तुम्ही चिंतपाक जाय भावनो भयणीनो म्हादय विकली आमची जीवन लायन विकली आमची लाईफ लाईन विकली ह्या सरकारान अमित शान बेलगांवच्या गावान ओपन सांगलेले आसा की ह्या गोंय सरकारान कर्नाटका सरकारा बरोबर मेळून हे सेटिंग जायन उदकाचे म्हादय आमची विकली आज आमचे टायगर रिझर्व जावपाक जाय आशिल्ले या सरकाराक पळोवंक ना तुमचे पैसे घेवन हे एंटी पीपल डिसिजन सुप्रीम कोर्टान चॅलेंज करता कोट्यांनी पैसे आज या सरकाराक लॉज ना ह्यो सरकार फक्त चोरपाक मुखार सरलेलो आसा या वाठारान 1908 या वर्साक पणजेच्या गावांत एक ड्रॉट जाल्ले आणि हे तुमचे पवित्र या गावचे चिंबेडचे उदक त्या वेळार पाईपलाईन घालून पणजेच्या गावात व्हेलेले आज हो सरकार दक्षिण गोंयांत आणि उत्तर गोंयांत
लोकांमध्ये उदकापासून झूज पेटोवपाचो प्रयत्न आसा. इतले करप्शन कोणा पासून कितले खाता रे वयता थिंगा सगळे इतले मोठे झालेले आसा. विदेशाचोय सारको स्लीम आसा. हांव 10 किलो जेवना आलुसाचोय सारको स्लीम आसा. पूण हे इतले पोटां हूंय पावलेली आसा. कितले खाता रे बाबा, कितले खाता. आज म्हाका दिसता भावंदो भयणीदो हे कॉल जे तुम्ही दिलेले आसा तुमचो गांव सांबाळपाक गोंयभर ही मोहीम जावपाक जाय. गोंयभर जे आमचे हिंगा एक्टिव्हिस्ट भाव आसा, बाब रामा आसा, तेजेर जे मनीस दूख जाता म्हाका, जे मनशान तेका इतलो अटेम्प्ट टू मर्डर केलो, त्या मनशाक आज फुलां घालून येवकार जाता जेली भायर तेन्ना चयल्यार. हे कितें मेसेज आमी दिता. ही दादागिरी, ही हुकुमशाही ही बंद जावपाक जाय. या बीजेपीची सरकाराक ज्या भ्रष्ट जुमला फाटीन तुमचे नांवान एसटी लोकांच्या नांवान गोंयभर जे फ्रॉड केलेले आसा, लँड फ्रॉड, वयता तिका कन्वर्जन. अरे एक गांवची कॅरिंग कॅपॅसिटी कितें दोतोर प्रमोद सावंतान सांगचे. ह्या वाठारान कितले उदकाची शॉर्टफॉल आसा, सुरेज लायन सारखे ना. वयता थिंगा हे कमर्शियल प्रोजेक्ट हाडपाक, करप्शन हाडपाक 50% हेजे म्हाका दिसता कमिशन येवपाक आनी लोकांक त्रास. आज तुमकां हांव वालोर दिता कित्याक तुमी एकठांय जावन आज ह्याच जाग्यार जी क्रांती पेटयलेली आसा पयल्याच वर्साक, पयल्याच सोमनाक, पयलोच आज संडे आणि ह्या पवित्र दिसाक जी क्रांती तुम्ही पेटयलेली आसा ते आम्ही सगळे आमचे पार्टीचे सोडूंगल आम्ही एज गोंयकार म्हणून तुमच्या बरोबर आसतले. गोंयकार म्हणून म्हणटाय ते पयले, आमकां पार्टी मागे लागता, आमकां गोंयकार म्हणटाय तो पयलो. आणि म्हाका खात्री आसा की ह्या भ्रष्ट जुमला पार्टीच्या सरकारा विरुद्ध जे झूज मांडपाक जाय ते आम्ही सगळे आमदार जे ऑपोजिशनात आसा तुमचे बरोबर आसतले. जे रोगोट पासून दिवपाक जाय, रस्ते पासून बंद करपाक जाय, जे तुमच्या हितान करपाक जाय ते आम्ही मुखार करतले. देव बरें करूं. मुखार येता एक गोंयचे तडफदार असे ऍक्टिव्हिस्ट जे सरकाराच्या प्रत्येक अन्याया विरुद्ध आवाज उठयता ते जावन आसा बाब शंकर पोलजे. मागता तेजे ताणी 1-3 मिनिटां भितर आपले भाशण आटोवचे. तुमकां सगळ्यांक ह्या सभेक उपस्थिती जाल्ल्याबद्दल म्हजो माय मोगाचो येवकार. खूप अपेक्षा आसलेली ही सभा बहुसंख्येन जावपाची म्हणून आणि त्या पद्दतीन ही सभा तुम्ही बहुसंख्येन घडोवन हाडली तुमची उपस्थितीला. सगळ्यात पयलीं प्रमोद सावंताक आमी प्रश्न विचारया. आयज प्रमोद सावंतान ह्या गोंयचे घट्टाण निसाणटाण केला काय ना? हय काय ना? या प्रमोद सावंतान आमची जंगलां काबार केली. या प्रमोद सावंतान आमची शेतां काबार केली. या प्रमोद सावंतान आमचे डोंगर काबार केले. या प्रमोद सावंतान आमचे न्हंय विकले. या प्रमोद सावंतान गोंयकारांक बेघर केले. सांकवाळे भुतानीचो प्रोजेक्ट येयलो, त्या प्रोजेक्टा विरुद्ध सुद्धा असेच लोक झगडले पूण सरकारान आयकोंक ना. आयज तो प्रोजेक्ट मेगा प्रोजेक्ट ते डोंगराचेर येता. कोणाच्या आशिर्वादान येता? प्रमोद सावंताच्या आशिर्वादान येता आणि विश्वजीत राणेच्या आशिर्वादान येता. आयज हे जे आमदार आसा, हांव 4 नांवां घेता. प्रमोद सावंत, टीसीपी मिनिस्टर विश्वजीत राणे, मवीन गुदिनो पंचायत मिनिस्टर आणि टुरिझम मिनिस्टर रोहन खंवटे हे गोंयच्या घट्टण निसाणटणाचे शिल्पकार. आयज जर गोंय काबार जाता जाल्यार ह्या 4 लोकांच्या आशिर्वादान काबार जाता. आणि सगळ्यात मेन सारको म्हणटा तो विश्वजीत राणे. आयज हो विश्वजीत राणे आमच्या पर्यावरणाचो दुश्मन जाल्लो आसा. आमच्या माय भूमीचे वस्त्र हरण करपाक उठलेलो आसा.
होच तो विश्वजित राणे. आयज हो अशी परमिशनां दिता आणि अशी कन्वर्जना करता की उठ सूट सगळ्यांक प्रोटेस्ट करचे पडटा. आयज इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाच्या नावान जो फायली सायन मारता तो आमचो प्रमोद सावंत. या प्रमोद सावंतान हो व्हायरस जो हा वाडयल्लो आसा. इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड यांच्यानी इरिगेशन कमांडातले सुद्धा जागे सोडूंक ना. यांच्यानी आयज जर कोणाक जर आशीर्वाद दिला, मत्ता आमचे कडल्यान घेतले, मत्ता आमचे कडल्यान घेतले आणि आशीर्वाद कोणाक दिला? कोल लॉबी, कसिनो लॉबी, बिल्डर लॉबी आणि हॉटेल लॉबी यांका सगळो आशीर्वाद दिला. आणि आयज हे गोयचे सरकार या लॉबिंग खातीर काम करता. हो एसटी समाज जो हा वो गोयचो कोणो, हो एसटी समाज हो गोयचो कोणो. हो जर कोणो मोडलो न्हू जाल्यार गोंय काबार जातले. कित्याक आयज मेरेन सुद्धा आमची शेतां, डोंगर, न्हंय, बांय जे राखले हे एसटी समाजान राखले. आणि आयज सुद्धा एसटी समाजा खातीर आमी जे गांवठी अन्न खाता ते आमकां खावपाक मेळटा. आणि आयज सुद्धा जे पोरसूं आमी जे पळयता ते ह्या लोकां खातीर. आयज हे सगळे काबार करपाक सोदता हो प्रमोद सावंत, विश्वजित राणे, रोहन कोटे आणि आमचो नवीन गुदिनो. हेंकां गोंयकार वयर सरलेले नाका, हेंकां गोंयकारांचे पोट नाका, हेंकां फक्त गोंयकारांच्या पोटार कसो पांय दवरपाचो ते खबर आसा. आणि आयज हे तेच करीत येयलेले आसा. ते मांडवीतल्या कसिनोक 6 म्हयन्याचे एक्सटेन्शन 2.5 वर्साचे मेळटा. कित्याक हेंकां मेळटा न्हू. हे सुद्धा जे आता प्रोजेक्ट येतात न्हू, हे तुमच्या जॉबाच्या बिबाच्या मोगान न्हू. तो मोपा एअरपोर्ट येयलो ते पेडणेकर आणि मांद्रेकर अजून बोळा मारतात जॉब मेळना म्हणून आणि टॅक्सीकारांमध्ये झगडी घालून सोडले. कितें हेंच्यांनी फक्त गोंयकारांचे रक्त पिला आणि कांयच पिवंक ना. हेंच्यांनी रक्त पिला आणि रक्त पिवन पिवन मेले जिते आसा ते. हेंच्यांनी शिरगांवच्या जात्रेक जी स्टॅम्पेड केली हेंची जबाबदारी, तेंच्या खातीर लोक मेले. शिरगांवच्या जात्रेक जे लोक मेलेत न्हू, हो श्राप ह्या मंत्र्यान. बोडगेश्वराची जात्रा चालू आसा, बोडगेश्वराची जात्रा चालू आसा आणि तो पळयता घट्टण निसंटण जातले गोंयच्या पर्यावरणाचेर हात घालता. आयज 8वो दीस या प्रोटेस्टाचो आणि या 8 दिसान बोडगेश्वराची जात्रा जाली, 9 वर्स जाले फातर्पेकाची जात्रा जाली, तरी मेरेन दया मायाना आमचे नीज गोंयकार झगडटात, आपल्या हक्का खातीर झगडटात. वची आणि त्यांचे प्रॉब्लेम सॉल्व करूया म्हणून. ना कोण जाय? ओरिसाचे लोक जाय, बिहारी लोक जाय, कोण जाय? मायग्रंट जाय. मायग्रंटांची पोटां भरपाक जाय. मेल्यांनी लायसनां, एक्सायजची लायसनां सुद्धा ती राजस्थानी लोकांक दिवन सोडल्याचे. आमचे पोट आयज तेंच्यांनी ह्या मायग्रंटांक दिला आणि सभेक असे उभे रावतात आणि सांगतात बिहारी लोकांक सपोर्ट करा, ओरिसाच्या लोकांक सपोर्ट करा, आमच्या गोंयच्या लोकांचेर पोटार पांय दवरा. हे असले नालायक कास्ताचे लोक हे आमी आयज ते बसयल्यात ते. हे आयज अक्षरशः गोंयकारांक हातीन पट्टी दिवपाक उठलेले आसा. हे आमी जाणून घेवपाक जाय. आमी परत हेंकां जे निवडून हाडटात न्हू मत्ता मारून, कितें बरें केलें हेंच्यांनी. अरे उठ सूट आझाद मैदानाचेर प्रोटेस्ट मरे एव्हरी डे आसा म्हणून थोडे प्रोटेस्ट. आयज रिपोर्टिंग करून आमचो 4थो स्तंभ हो आयज ते आसा म्हणून थोडे आमी आयज कितें ना कितें उरलेले आसा. थोडे एक्टिविस्ट आहा म्हणून कितें उरलेले आसा, थोडे बरे विचार लोक आसा थोडे उरलेले आसा. हेंच्यांनी अक्षरशः पाड जातली आसा. चड उलयना, मशाल पेटल्या. सरकाराक एकूच सांगपाक सोदता, ही मशाल गोंयांत पावतली. जर हो प्रोजेक्ट कॅन्सल जायना, युनिटी मॉल आणि प्रशासन स्तंभ कितें आणि आमच्या पर्यावरणाचेर जर संकट येता, ही मशाल अख्ख्या गोंयांत पावतली आणि जेन झी प्रोजेक्ट जावपाक टाइम लागचो ना. देव बरें करूं. देव बरें करूं शंकरबाब. आता तुमच्या मुखार आता गोंयचो राखणदार, गोंयचो एक तडफदार नेतो जो गोंया खातीर जेणी पार्टी स्थापन केली आणि आज पर्यंत गोंया खातीर लढटा तो आरजीपी पार्टीचो सर्वेसर्वा मनोज बाब. पहिल्याच वर्सा या आता नवीन वर्सा पहिल्या आयतारा लोक असे आपल्या हक्काक लागून गोंयकार आपल्या हक्काक लागून हांगा वताक बसला. हे आमी 2017च्यान सांगत आसा की हो बीजेपीचो सरकार गोंयकारांक गोंयांतल्यान काबार करपाक सोदता, सिस्टमॅटीक काबार करपाक सोदता. आणि हे सिस्टमॅटीक जो प्लॅन आसा तो एक करून सध्या उघड जायत आसा आणि एक करून लोकांक दिसता. लोक पयलीं फकाणां समजताले कितें आमी कितें उलयता, कितें सांगता, हे मेगा प्रोजेक्टांचे कितें उलयता. भायल्यान जे लोक येता प्रॉपर्टी घेता घेवन इंडियन ते
हे सगळे गजाली आमकां सांगून जाले, पूण आमी ही क्रांती आमची सोडूंक ना. आनी आयज जर पळयत ह्या क्रांतीचो जी विचारांची क्रांती आसा ही प्रत्येक गोंयकारांच्या काळजान वचत आसा. आतां हो जो प्रोटेस्ट आतां हंगर स्ट्रायक 8 दीस चल्ला, 8 दीस चालू आसा, हो खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीन घडोवन हाडूंक ना. हो सामान्य लोकांनी घडोवन हाडलो, चिमलाच्या भुरग्यांनी बायलांनी तेंच्यांनी घडोवन हाडलो. हो कित्याक घडोवन हाडलो? कित्याक तेंच्या मनान आयज भंय जाला आपलो गांव वयतलो म्हणून. आनी खुबशे गांव अजून न्हिदून आसात. तेंकां दिसता कितें आपूण आमकां पॉलिटिकल पार्टी नाजाल्यार पॉलिटिकल लिडर्स आसा तेंच्या कडल्यान कितें डोनेशन्स मेळ्ळे म्हटल्यार आमचो गांव साल्वार जातलो, नाल्यार आपले फ्युचर साल्वार जातले म्हणून. ते तशें ना. आमी सगळ्यांनी विचार करपाक जाय, जर आमचो गांव ना, जर आमचो जागो ना जाल्यार आमी ना. डायरेक्ट रिलेशन आसा हें. कितले नोकऱ्यो दिले, 15,000ची 20,000ची नोकरी दिली म्हणून आयज गोंयकार आपल्याच गोंयान आपल्याच गांवान एक जागो घेवपाक शकना, एक प्लॉट घेवपाक शकना. हेचो विचार करपाक जाय. ही क्रांती फक्त आमी मिटिंगेक येवन आयज भाशणां करून घरा वचोन परते आपल्या लायफान बिजी रावन चलपाची ना. प्रत्येकान एक कॉन्ट्रिब्युशन दिवपाक जाय. आयज आमी पळयता 7 दीस हांगा हे भुरगे बसताले, आयज ते भुरगे बेकार न्हू, ते भुरगे अनएम्प्लॉयड न्हू, त्या भुरग्यांकडे काम आसा, कोण धंदेक आसा, पूण तरी आसतना आपल्या गांवांक लागून आपलो काम धंदो सगळे सायडीक दवरून ते हांगा बसलेले. थोड्यांक दिसता आसतलें ते बेकार आसा म्हणून बसला. आमचो अजय, तेजे क्वॉलिफिकेशन कितें? कंपनी सेक्रेटरी सीएस. हे सीए बी नासता पळय त्या लेवलचो कंपनी सेक्रेटरी. 1.5 लाख रुपया पगार आसलो. 1.5 लाख रुपया. आपले प्रॅक्टिस पासून ऑन करी जाल्यार म्हयन्याक 2 लाख रुपया जोडपाक शकता. पूण कित्याक बेकार आसा? कोणाक लागून बेकार आसा? ह्या गोंयाक लागून, ह्या मातयेक लागून. हे अशेंच रेव्होल्युशनरी जावंक ना. हे रेव्होल्युशनरी आपल्या गांवांक लागून, आपल्या गोंयाक लागून आनी आपल्या लोकांक लागून जाला. तेचो व्हॅल्यू, तेचो रिस्पेक्ट आमी दवरपाक जाय, लोकांनी दवरपाक जाय. जर आमकां दिसता तो बेकार आसा म्हणून थंय बसता, आमचो गोविंद सर आसा, ह्या जाणटेपणान तेका कसली उमेद? कित्याक पडला? कित्याक तेका आनी अचीव करपाचें? रेस्ट घेवपाक जाय तेणी. तो कित्याक वळवळटा? कित्याक फायट करता? कित्याक तळमळीन उलयता? कित्याक लागून? ह्या गांवांक लागून. हो विचार तुमी करपाक जाय. अशे कितलेशेच एक्टिविस्ट आसतले, थोडे पॉलिटिकल लिडर्स आसतले, आयज आपल्या गांवांक लागून, आपल्या गोंयांक लागून झगडटात. पूण आयज कितें जाता? तेंचेर एक क्वेश्चन मार्क येता, डावट येता. एका कोणें सोडला काय? यो हेचो बी टीम काय, तेची बी टीम काय? आयज जर बी टीम आसलेले जाल्यार हांगा ह्या वतान आनी थंय भुकेन तळमळचे नासले. हे लक्षात दवरपाक जाय. प्रत्येक फावट तो क्वेश्चन विचारा, हो कोणाची बी टीम, ती कोणाची बी टीम. हेच करून बीजेपीक आमी आज माथ्यार बसयल्ल्या. आनी जे बी टीम म्हणून इलेक्शना पयलीं बोबो मारता पळय, तेच वयता आनी थंय बी टीम आनी ए टीम जाता तेंची इलेक्शन जाल्या उपरांत. हे लक्षात दवरपाक जाय. जो मेरेन पॉलिसी बदलाना, जो मेरेन सरकार बदलाना, तो मेरेन कांयच जावपाचें ना. अशेंच प्रोटेस्ट चलतले आनी आमी फायर ब्रिगेड कशे अशेंच उजो पालोवपाकूच वयतले. हे चलपाचें ना. लक्षात दवरा. पॉलिसी चेंज जावपाक जाय, सरकार चेंज जावपाक जाय. आयज जो प्रमोद सावंत आनी विश्वजीत राणे हे दोगूय जाण गोंय काबार करपाक उठलेले आसा. हे गोंयचे निसंटन करपाक उठलेले दोगूय जाण. हेंकां कांयच पडलेलें ना. हेंकां पडला धंदो. हे गोंयचो सरकार हो एक धंदो कसो चलयता, आपली फॅक्टरी कशी चलयता. आनी हेंच्यांनी आतां आमचे जे पंचायती आसा हे फॅक्टरी केल्ले आसा. हांगलो जो सरपंच शिरोडकार तो कितें करता? धंदो करता, धंदो आपलो. आनी तेंचे गाडयो बंगले वाडयता. अरे आमचो सिंपल आमच्या आमदाराक पळया, आमचो आमदार विरेश आसा बंगलो. वचा तेच्या घरा पळया, तेचें घर. आमकांय कळटा आसलो पयसो करपाक, आमकांय कळटा आसलें सेटिंग करपाक. पण आमी कित्याक करूंक ना? ह्या देवाक भिवन, ह्या राखणदाराक भिवन आनी ह्या मातयेक भिवन आनी लोकांक भिवन. चड उलयना कित्याक आनी खूब जाण उलोवपाचे आसा. पूण एकूच तुमकां सांगता, ही भाशणां आयकून ताळयो मारून घरान वचून न्हिदो नाका प्लीज. हेच चलता. एवरी टायम आमी भाशणां करता, तुमी भाशणां आयकता, तुमी ताळयो मारता, एंटरटेनमेंट कशें जाता, घरा वयता आनी परते तेंच्या वांगडा गोंयान पट्टे घालून भोंवता. हे जावपाक जायना. जो मेरेन तो गोंयांतलो पट्टो तुमी काडिना, जो मेरेन गांवांतलो ग्रामस्थ म्हणून तुमी उबो रावना, तो मेरेन तुमचो गांव वाचपाचो. आनी उगडासदारा गांव ना
जाल्यार तुम्ही ना कितलेय नोकऱ्यो दिवन कितलेय टोर्नामेंट करू कितलेय नरकासूर करणार कितलेय तुमचे फुगडे करू तुमचो गांव ना जाल्यार तुम्ही नासतले तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुम्ही आयज एका तेंको दिलो ह्या प्रोटेस्टाक आनी ह्या प्रोटेस्टाक ह्या लोकां वांगडा आमच्या गांवांतल्या चिमलाकारां वांगडा उबे रावले अशेंच उबे रावया तेका साथ दिवया आनी एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचो प्रेसिडेंट हांव वचन दिता की ह्या लोकां वांगडा आमच्या गोंयकारां वांगडा सदांच आमी जशे आसले तशे फुडें आसतले देव बरें करूं उजो तुमच्या मुखार आता आमची एक विलेजर बाय स्मिता शिरोडकर. मेजॉरिटी आणि मायनॉरिटी चिंपल झेडपी बाय गौरी तुगेलो तो संदेश आसली ताका घेवन यो आनी हे पळय एक गांवची चिंबलची मेजॉरिटी आणि तुजी कितें फक्त एक संदेश तुजो संदेश ते जालें तो कुडकदाराक आमकां सगळ्यां खबर आहा हांव चड मोठ्यान उलोवपाक शकना कारण 8 दीस जाले आयच्यान आमी अंगश्ट एकादसा उपास करतली फक्त उदकाचे ज्या दिसा आमी ह्या जाग्यार बसल्या तेन्ना 11 वरांचेर असो एक पाडो चलून गेलो परत सारको 5 परत गेलो 5 दीस तो गेलो कोण थंय बसून तो कोण बाय निडकर हांवें सरपंचाक सांगले बाबा तुजेर प्रेशर आसा आमकां सांग तूं कसो आयकलना शेवटा तुका जाय तें केलें तुवें दाखोवन दिलें ही तुजी मालकात खरोच तूं कुडकाकार तुजे चड उलोवपाक जायना परत हांवें राती फोन केलो फोन घेतलो ना सरपंचाक हांवें तूं सरपंचाक पूण फोन केलो नासलो संदेश यो दोळ्या मुखार नजर पडटा यो आमी तुका माफ करता म्हणून फोन केल्लो तोय घेतलो ना आसा जर तुका कापसतात यो हे पळय थंय गोळाक तुजी लायल्ली कडेन हांव वयर जल्लाद आमी बसयल्लो कडेन हांव त्या जल्लादाक पळय तूं गोळा लायल्ली कडेन देव बरें करूं स्मिताबाई. आता हांव रिक्वेस्ट करता आमचो एक नाट्य कलाकार तसोच साहित्यकार देवदास आमोणकर सराक त्यांनी आपले विचार एक थोडक्यान म्हणचे. गोंयच्या म्हज्या राखणदारांनो भावांनो आनी भयणांनो हांव तुमकां उलयता गोंयचे राखणदारूच म्हणून कारण तुमी गोंयचे राखणदार आसा म्हणून आयज हांगा उपस्थित आसा. आता जशें सांगलें त्या प्रमाणे हांव एक कलाकार हांवें कला अकादमीच्या स्टेजीर आसपाचो आनी थंय नाटक करपाचें हांवें गाजयलां लोक म्हाका वळखता त्या खातीर पण त्यान पयलीं हांव एक गोंयकार आनी आयज गोंयचें अस्तित्व जर धोक्यान आसा जाल्यार हांव गोंयकार म्हणून हांगा उपस्थित आसा. खरें म्हणल्यार आयज हांगासर जालां कितें की सरकाराच्या भंयान कदाचित मेजॉरिटी लोक आयज घरा रावले आसतले पण हांगासर दर्दी लोक आसा अशें हांव मानता जेंकां गोंयच्या खातीर जेंचें रक्त जळटा ते लोक आयज हांगा उपस्थित जाल्ले आसा. हांव पयर हांगा उपोशणाक गेल्लो तेन्ना खूब कितें उलयलां बरेच लोक खूब कितें उलयल्या विशय सगळ्यांक खबर आसा परत परत तो विशय हांगा रिपीट जावचो न्ही हें म्हाजेंय मत आसा. पूण एक गोश्ट आता असो प्रचार केलो वयता की हे जे कोण बोब मारतात पळय न्ही तांकां डेव्हलपमेंट नाका आमकां डेव्हलपमेंट जाय सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट जाय सगळें जाय आमकां पण एट वॉट कॉस्ट. आमचेर माती उडून तुम्ही डेव्हलपमेंट करतले आणि आम्ही तो तुमकां जावंक दितले ना. जालां कितें की आमचे जे राजकारणी जेंकां आमी थंय बसयल्या आमी मतां दिवन थंय तांकां बसयल्या तांकां आयज मत जाला ते नाचता कित्याक आपली खुर्ची टिकोवपा खातीर. हांव पयर उलयता आसतना परत एकदा तोच उल्लेख करता 2 माकड नाचयतात त्यांच्या दिल्लीवाले सृष्टी जे आसा पळय तांकां दोगांयकूय दोरयो घातल्या आनी तांकां दोगांयकूय नाचयता. एकटो मातसो कमी पडलो दुसऱ्याक नाचयता मदारी थंय आसा आनी तांकां जाय तशें हांगा डेव्हलपमेंट ते करूंक सोदता. तो डेव्हलपमेंट करता आसतना चिंबलवासियांचें कितें जातलें
गोंयच्या गावागावांचे कितें जातलें हेजेर कोणाचोच विचार ना, हेजेर कांयच विचार जाल्लो ना, जाल्यार तो तेंच्यांनी विचार करपा जाय हे सांगता खातीर आयज हांगा सगळे लोक एकठांय येयल्ले आसा. एक गोष्ट आतां जसो उल्लेख जालो की हे कितें करतले एक्टिविस्ट बोब मारता मारता आनी घरा वचून न्हिदता. ही जी आमची एक तेंच्यांनी वळख करून दिली आसा गोंयकारांक, ती वळख पुसची पडटली. आमी रस्त्यार येवचे पडटले आणि परत एक उलो मारता हे आता जे आम्ही झगडटा. हांव सिनियर सिटीजन, हांव गव्हर्नमेंट ऑफिशियल एनफोर्समेंट ऑफिसर म्हणून रिटायर जाल्लो मनीस गेल्या वर्सा. आयज आमी हांगा कित्याक झगडटा? आमच्या खातीर आमी 10 वर्सां जगतले, कदाचित 15-20 वर्सां जगतले, मरतले. आमी आमचे आयुश्य बरे भशेन उपभोगलेलें आसा. आमी झगडटा कोणा खातीर? आमी गोंयच्या फुडारा खातीर झगडटा, आमी गोंयच्या भुरग्यां खातीर झगडटा. तो गोंयचो तरणाटो म्हाका हांगा दिसना, त्या तरणाट्यांनी रस्त्यार येवचे पडटले. तुमच्या खातीर आमी झगडटा, तुम्ही जागे रावचे पडटले. आणि जेन्ना हे तरणाटे गोंयान रस्त्यार येतले पळय, तेन्ना खरी क्रांती जातली, तेन्ना गोंय परत एकदा मुक्त जातले. ह्या काळ्या पोर्तुगीजा कडल्यान हांव उलो मारता त्या गोंयकारांक, त्या तरणाट्या गोंयकारांक की तेंच्यांनी फक्त चिंबलवासिया खातीर न्ही, सगळ्या गोंयकारांक हे जे लढे उभे जाता त्या तुमच्या अस्तित्वाचे लढे आसा आणि त्या खातीर तुमच्या अस्तित्व राखपा खातीर तुम्ही रस्त्यार या. देव बरें करूं. संजय देवदास सर, आता आमच्या मध्ये एक असा अनुभवी असो पर्यावरण प्रेमी जो पर्यावरणाचेर अभ्यास करता आणि वेळोवेळी पर्यावरणाचेर आवाजूय उठयता. सर हांव रिक्वेस्ट करता सर रमेश गावसराक ताणें आपले विचार मांडचे. तुमच्या फाटल्या मिटिंगेक हांव येवंक शकलो ना, ताका माफ करा. ह्या मेळाव्याचे आयोजन करणारे सगळे आमचे सगळे चिंबलवाशी आणि तुम्ही सगळे लोक आजूबाजूक असलेले, तुमच्या लक्षात काही गजाली हाडून दिवपाक सोदता. ह्या मॉलचें नांव कितें? मॉलचें नांव कितें? युनिटी. मॉल युनिटी आसा हे दाखोवपा खातीर की मॉलवाले आणि सरकार हेची युनिटी आसा हे दाखोवपा खातीर तेंचें नांव युनिटी आसा. बाकी तांकां आनी कांय पडलेलें ना. एक जावन ताणें खुबश्यो गजाली अश्यो आसात की ज्यो तुमच्या समोर दवरपाक सोदता, पूण वत इतकें आसा की त्या वतान सगळ्या लोकांक त्रास जातलो. म्हणजे वताचो त्रास सहन करपाक तुम्ही तयार आसात, पण हो त्रास सहन करपाक तुम्ही तयार ना हे आजच्या जमलेल्या लोकांच्या कडल्यान समजून येता. ह्या सरकारान एक स्कीम काढली. स्कीम कितें काढली? माझे घर. कितें काढली स्कीम? माझे घर. पण असो खंयचोच गांव दाखया ज्या गांवान घर ना. म्हणजे माझे घर म्हणणाऱ्या सरकारान प्रामाणिकपणान जर ते माझे घर म्हणटा जाय जाल्यार माझे गांव म्हणणाऱ्या लोकांच्या फाटल्यान उभे रावपाक जाय. माझो गांव असल्या शिवाय माझे घर असणेच शक्य ना. चिंबलकार जे आज लढतात तो माझो गांव म्हणून लढतात आणि घर म्हणून ही नाटकां सरकार करता. माझे घर म्हणून नाटकां. म्हणून ह्या नाटकापासून आम्ही सावध रावपाक जाय. 2027 इलेक्शन येता, त्याच्या खातीर तांकां घर जाय, सत्तेचें घर जाय आणि दुसरें कांय नाका. पण गांवांचें मागीर ते हरमल आसूं, हांगा आसूं, तेवटेन सावथाक आसूं, कोळशाच्या विरोधी सगळी कडेन हेच चालू आसा. म्हणजे परिस्थिती आमची अशी आसा की सरकार जे आसा ते कोणाच्याच काय आयकून घेवपाक तयार ना. हेचें कारण अशें आसा की हांगासरलें जें सरकार आसा ती बावली. ही फक्त बावली. तिची चावी दिल्लीक आसा. दिल्लीक जो होम मिनिस्टर आसा तो चावी फिरयता. त्या प्रमाणे ही हांगासरली जी सीएमची बावली आसा ती नाचता आणि ते काम करता. हे म्हाका खबर आसा, पक्के खबर आसा. रुद्रेश्वराची आठवण करा तुम्ही. एका राती भितर रुद्रेश्वर उडयले गेले. कित्याक गेले? दिल्लीकसून अमित शहाचो फोन येयलो, म्हाका बाकीचे काय लागना, तू आजच्या आज ते उडोवपाक जाय. कळ्ळें? खापरेश्वरचे. आणि तेणे ते ताबडतोब उडयले. म्हणजे चावी कोणा कडेन आसा? तुमकां दिसता आमचें सरकार
पण हे तुमचें सरकार न्हय. तुमचें सरकार असलें न्हय जाल्यार आज तुमकां वतान अशें येवन बसचें पडचें नासलें लढाई करपा खातीर, आपलो गांव वाचोवपा खातीर. हे तुमचें सरकार न्हय, हे पयशेवाल्याचें सरकार, हे भांडवलदाराचें सरकार, हे दिल्लीचे जे लोक आसात तेंचें सरकार. आणि आज सगळे नायट क्लब आसात तेंचे जे सगळे परवाने रद्द केल्ले ते सगळे एका दिसा भितर तेंच्यांनी परत आसा अशें सुरू केलें. 25 लोक मरता तरी आसतना ह्या सरकाराक कांयच दिसना. तर तुमचें कितें दिसतलें? कारण शेवटी हे सरकार हे पयशा खातीरच आसा. हांव तेचेर डिटेल उलयना पयशा खातीर आसा. आणि म्हत्वाचें म्हणजे तुमी तळ्या खातीर जेन्ना लढाय करतात तेन्ना तुमच्या तळ्याच्या विशयी हांव जास्त उलयना. प्रत्येक गांवांत पाण्याचे जागा आसा आणि तो पाण्याच्यो जागा म्हणजे एक स्वतंत्र इकोसिस्टम्स आसा. स्वतंत्र इकोसिस्टम हे तळे जे आसा ते फ्लो जायना म्हणून ताका लँटील इकोसिस्टम अशें म्हणटात. मागीर भितर वेगवेगळ्यो गजाली आसा, हांव टॅक्निकल तेचेर उलोवपाक वचना. पण आमच्या गोंयची हे लक्षात दवरा, गोंयची 96% ऑफ द टोटल जिओग्राफिकल एरिया इज द कॅचमेंट ऑफ ऑल द वॉटर बॉडीज. सगळ्यो ज्यो पाण्याच्यो आमच्यो जागा आसा त्यो जागा ज्यो आसा न्हय त्यो तेंची कॅचमेंट एरिया जी आसा ती 96% अशा प्रकारची जमीन आसा जी 3702 अशा प्रकारची आमची जिओग्राफिकल एरिया आसा. त्याच्यापैकी 3552 स्क्वेअर किलोमीटर जी आसा ती आमच्या वॉटरशेड म्हणून येता. म्हणून सरकारान जे धोरण दवरलें, हांव विरोधी पक्षाचे नेते आमचे आसा हांगासर तांकां विनंती करता, वॉटर बॉडीज कडेन फक्त 50 मिटराचो बफर झोन उपयोग ना, तर त्याची कॅचमेंट एरिया राखपाक जाय. कॅचमेंट एरिया जर राखली जाय तरूच ती वॉटर बॉडी सुरक्षीत उरतली, तुमचे तळे सुरक्षीत उरतले. हांव जास्त उलयना. तुम्ही म्हाका हांगा आपयल्या बद्दल हांव तुमचे आभार मानता. धन्यवाद. देव बरो करूं. नमस्कार. हांव जर झाडार लक्ष मारचें, थोड्यांक आमी थंयसर फाशी दिल्ली आसा, सो कोणाक पळोवपाक जाय जाल्यार तेंच्यांनी पळोवचें. आता हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या गोवा विधानसभेचे ओपोजिशन आमदार तशेंच एक नामवंत वकील कार्लोस पेरेरा सराक तांणी आपले विचार मांडचे. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. हांव ऑपोजिशन आमदार म्हूण आयलो ना हिंगा, हांव नीज गोंयकार म्हूण आयला. हे युनिटी मॉल आमी आयकलं तेन्ना आमी सगळे एकठांय जाले, कित्याक आमी जाणात हे युनिटी मॉल कितकोन आमचो गांव काबार करतलो. फकत हिंगा न्ही, स्टार्ट हिंगा जातले आनी फुडें दुसऱ्या गांवांत पासून वयतले. आमकां आतां गोविंद बाबान सांगला की पयलीं एक IT पार्क हाडूंक सोदताले आनी ते कारण कित्याक स्क्रॅप केला तो, आनी आतां कित्याक युनिटी मॉल ते जाग्यार हाडूंक सोदतात, सरकारान एक्सप्लेन करूंक जाय. सरकारान सांगलोलें की थोडे आसा देखून आनी उदका पासत प्रॉब्लेम जातले लोकांक, हे स्क्रॅप केल्ले. पण हांव कितें चिंतिता आनी आमचे मनान कितें आसा ते एक, हे युनिटी मॉल न्ही, हे करप्शन मॉल. हांव कित्याक करप्शन म्हणून सांगू वयता तुमकां. पयले व्हडले जागो दिला 170 कोटीचो प्रोजेक्ट, हो 160 कोटीचो प्रोजेक्ट. तो जीत इतले पयशे आहात सरकाराक मोडपाक. तेंचो मनीस आहा थिंगा, बीजेपीचे पक्षाचो मनीस, थोड्या दीस फाटीं इंटरव्यू दिल्लो एक साव्यो म्हणलोलो, त्याने सांगला करप्शन बीजेपीन कितको सकलासून वयर पासून वयता. एक तेंचो मेंबर बीजेपी पक्षाचो मेंबराक कितकोन 10 लाख एक आमदारान बीजेपी आमदारान मागला मिनिस्टराक दिवपाक म्हणून. आनी तुका दिसता हे फुकट वयतले?
टेंडर दिवपाक पयशे घेतले. एक पाटी प्रोजेक्ट रेडी जाला, ते स्पेस आहात ते शॉप म्हणणी स्टॉल म्हणला तिंगा स्पेस दिवपाक तिंगा करप्शन जातले आणि वर्सा ते चलोवपाक हप्ता घेतले. हे आउट रायट करप्शन. आणि हे सायडीन आमचो गांव काबार जातलो. आता आम्ही चिंततात की आता प्रोजेक्ट येता तेन्ना युनिटी मॉल आमचे उदकाचे प्रॉब्लेम जातलो. आमकां 24 वरांचे उदक प्रॉमिस केल्ले, ते हुंय गेले. सांगले आमकां 4 वरांचे उदक मेळटले. हो आता 7 माड्याचे प्रोजेक्ट येयले जाल्यार आमचे उदक हिंगा आमकां गांवां मेळचना. आमी असेंब्लीन काडलोले, हांवें रेस केल्लो हिशोब. एक कॅरिंग कॅपॅसिटी म्हणल्यार आमच्या गांवांत कितले करूं जाता ते कितकोन डेव्हलपमेंट करपाक आणि ग्राम सभागे हातीन दिवपाक पावर म्हण मंत्रीन कित म्हणला मोविन डुडिनोन ते वाट सोडतालो कितकोन तेगे हातीन दवरपाक आणि म्हणपाक लागलो हो ह्या मानून घेता गांव डिस्ट्रॉय जातात म्हण. आणि हांव एक कमिटी घाता ते प्रोजेक्ट येता तेन्ना कमिटी हातीन दिवपाक. आमी रोखडे उबे रावले आनी सांगला आमकां कमिटी नाका, हे कमिटी दुसरो लेवल ऑफ करप्शन जातलो. सो देखून हांव तुमकां मागता आज फकत आमी मिटिंगा आयले आनी आयकले म्हूण ते काबार जावपाचे न्ही, आमी फुडें व्हरपाचे. हो प्रोजेक्ट येसलो आनी हुंचे गांवांत ना. आनी येसले प्रोजेक्ट येता तेन्ना तुका आनी म्हाका कांय पासून एक जागो दिसना थिंग भितर. से सगळे भायले लोकांक दितले. आमचे गोंयकार आहात ते काबार जातले हिंगा. आमगे गोंयकाराक पासून एक गाळो घालपाक मेळचना थिंगा. आनी सगळे देखून हांव म्हणटात हे दिल्लीकारां सद्दां भायले लोकांक हे पयशेकार येतात, तेंचे प्रोजेक्ट पास जातात आनी रोखडें तेंचें काम जातात. तुमचो एक वोट तुमी दाखयलो तो देखून हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. फकत चिंबेलकार न्ही, आमचे गोंयचे पासून लोक आयलो आहा थिंगा. हांव जाणा पेडणेसे आनी काणकोण पासून लोक आयले. हांव तुमकां मागता हो लढाई आसा तो सोडनाका, आमी फुडें या. तुमकां हो करप्शन मॉल जाय वा नाका? थँक्यू. देव बरें करूं. देव बरें करूं कालो सर. आता तुमच्या मुखार येता आमचे गोंयचे विधानसभेचो गोंयचो एक बुलंद आवाज जो आपली कॉन्स्टिट्युएन्सीत न्हू तर प्रत्येक गोंयचे प्रश्न आसा ते गोंयचे विधानसभेत उपस्थित करता. तो एकटो आसून सबंद गोंयकार ऑपोजिशनाच्या साथीन जो उलयता तो जावन आसा म्हजो बाप गिरीश बोरकार. आज देव भांगणकार उलो मारुया. आमच्या वांगडा सगळे गोंयकार तशेंच शिमलकार एकजुटीन एक मुठीन हांगा उपस्थित आसा. सुरवात जेन्ना जाली तेन्ना आमी पळयले की युनिटी मॉलाचो जो प्रोजेक्ट आसा तेजो ओपोज करपाक जे चिमलकार झुजपाक लागले, आवाज दिवपाक लागले. म्हाकाय तेंच्यान सांगले की वचतो युनिटी मॉल येता. त्या युनिटी मॉलाचो ओपोज करपाक लागून प्रत्येक वेळा जो आवाज आसा तो चिमलकारांचो प्रत्येक वेळा आसलो आणि तेका तेको दिवपाक आमी सदांच उपस्थिती लावली. जेन्ना विधानसभेचे सेशन जाले त्या सेशनाक पासून आमी हेजो आवाज काढलो. थंय पासून आमी उलयले की हे युनिटी मॉल जे तळ्या लेक आसा आमचो एक सुंदर स्वर्ग असो लेक, ह्या लेकाच्या सायडीक आणि ह्या लेकाच्या सरभोवतणी युनिटी मॉल जावं प्रशासन स्तंभ असले प्रोजेक्ट कित्याक हाडटा हेजो विरोध आमी विधानसभेत केलो. विधानसभेन आमी ठामपणे मांडले की हे कित्याक जाय. आणि जशे हांगा RRR म्हणून सांगता हे RRR उडपाक लागले. एक तुमचो RR
जो आर म्हणटा तो रोहन गावटे, जो टुरिझम मिनिस्टर असा, जो टुरिझम मिनिस्टर उठून सांगपाक लागलो की प्रत्येक वेळा तू उठता आणि आमचे प्रोजेक्ट ओपोज करता. आमच्या जे प्रोजेक्ट हाडटा जावं तो ओल्ड गोवाचो प्रोजेक्ट आसूं थंय एक मॉल हाडपाक सोदताले, जावं तो चिंबलाचो युनिटी मॉल आसूं थंय प्रोजेक्ट हाडपाक, जावं तो शिरदोना थंय आपणाचे कित्याक लागून कितें हाडपाक सोदताले आनी कितें बांदपाक सोदताले शिवधनकारांक खबर आसा. हे प्रत्येक कडेन तूं येता आनी तूं आमकां बडी मारता, तूं आडोवपाक सोदता, बंद करपाक सोदता. हांवें तुत्राक तेन्ना सांगलें की हांव हाडयना, हे लोक हाडयता. हांव एक जरियो आसा त्या विधानसभेत पावपाक. तुमच्या इतली कापासता जाल्ली जाल्यार त्या टायमार जेन्ना तुमी हाडपाक सोदतालो प्रोजेक्ट, व्हडले व्हडले सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे तुम्ही प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता, त्या टायमार तुम्ही बंद कित्याक केलो? कित्याक लोकांचो प्रेशर, जो गोंयकाराचो प्रेशर तुमचेर पडलो तेन्ना तुम्ही बंद केले. युनिटी मॉलाचे टायमार सेम जाले, सुरवात जाली तेन्ना बंद केले. जेन्ना आवाज ओगी रावले, लोक मातशे थंड जाले, इलेक्शन पावले, झेडपी इलेक्शन आसले, तेंची कोण पयर येयल्ली मेजॉरिटी आनी मायनॉरिटी म्हणटाली, त्या इलेक्शना टायमार तेंच्यान ते तोंड बंद करून ओगी रावले. आणि आता जेन्ना इलेक्शन जाले नेक्स्ट डे जो काउंटिंग जावन नेक्स्ट डे हांगा सगळी मशिनरी चालू जाली, आणि परत एकदा आयज तुम्ही पळयता गोंयकार भायर सरले, राखणदाराक उलो मारून भायर सरले. आयज राखणदाराक घराणे घातले तरी पूण हे आर आसा ते भियाना. आयज हे देवाक पासून भियाना. कोण म्हणटा आपूण देवाक लागून हे करता, आपूण देवाक लागून हे करता. पयर एक इंटरव्यू पळयलो, थंय म्हणपा लागलो भगवती देवी आसा पेडण्या, तिका आपूण भियाता. अरे भियातालो नाल्यार हे लँड यूज चेंज जे आसा ते करचे नासलो. लोकांक मशाल घेवन आरंबोल भायर सरचे पडचे नासले. भियातालो जाल्यार तुम्ही भियाना. तुमच्या तकलेर मस्ती मारल्या, तुमच्या तकलेर मध मारला. आयज प्रत्येक गांवांनी आमी पळयता, ज्या गांवांनी वयता आमच्या सानंद्र मतदारसंघात, कुमारजुवा मतदारसंघात, आयज आमी हांगा सांताक्रूज मतदारसंघात, तालिगांव मतदारसंघ पणजे सगळ्याक आयज हे इलास कित्याक सांगता? हे गोंयचे काळीज, हे काळीजाचेर अटॅक चालू आसा. हे काळीज काबार करप उठलेले आसा. आमी पळयता की पाया गांवांत 39A अमेंडमेंट हाडलो, थंय काबार करूं सोदले. तुम्ही पळयता भामय वयर थंय अमेंडमेंट हाडलो, थंय काबार करूं सोदले. तुम्ही भामय सकयल ग्रँड हायताच्या फाटल्यान रिटर्निंग हॉल बांदले, थंय नुस्तेकारांक काबार करपाक सोदता. जो नावशी मरिना प्रोजेक्ट हाडून तुम्ही नावशीच्या लोकांक, काकराच्या लोकांक, सायडीकचे सगळे नुस्तेकार आसा तांकां काबार करपाक सोदता. तुम्ही पहिले आयज कालच्या न्यूज पेपराचेर आमी पळयलें की मेटल मेळला म्हणटा नुस्त्यान. आता हे ऐका, मेटल मेळला म्हणटा नुस्त्यान, कारंजलेच्या नुस्त्यान. इतली वर्सां गोंयकार नुस्तें खाता काय ना? आयज हो षडयंत्र आसा गोंयकारांक सोंपोवपाचो आनी नुस्तेकार भाव जे आसा, आमचे ट्रायबल डॉमिनेटेड एरिया आसा तो काबार करपाचो. हे तुमकां परत एकदां सांगता, आयज कोणाक धरता आनी रिपोर्ट काडटा, रिपोर्ट आउट करता. हे गोंयकारांक काबार करपाचे रिपोर्ट आसा. हे गोंयकारांक वयर सरपाचे न्हू. आमी प्रत्येक वेळा आवाज करता, प्रत्येक वेळा उलयता, पण तेच जाता. मारता मोठा मारता म्हणा बीजेपीक मारता, पयशे घेता, मतां मारता. आयज आमी हे चिंतपाक जाय, हो भ्रष्टाचारी सरकार जो गोंयकारांक काबार करपाक उठला. आयज आमी पळयता की हांव सानंद्र मतदारसंघ, बाकीचे जितले मतदारसंघात आमी पळयता की गोंयकारांचे निसंडान आनी भायल्यांक हाडून तांकां हांगा आपणाक जाय तशे धंदे करपाक, तांकां कामां करपाक, बिल्डिंगो बांदपाक, हे युनिटी मॉल सारखे बांदपाक आनी हे प्रायवेटायज करपाक हो षडयंत्र हो बीजेपी सरकार रचता. आयज जेन्ना आमी विचारले की ट्रायबल एरिया कित्याक नोटिफाय जावना, जालें काय ना, तेंच्यान सांगलें ना. आतां ह्यो ट्रायबल एरिया कित्याक? ही चिम्मे सारको गांव जो आसा हो ट्रायबल एरिया, हो गांव खरें म्हटल्यार नोटिफाय जावपाक जाय की हांगा जे ट्रायबल रिलेटेड हे आसा ते प्रोटेक्ट जातले म्हणून. मात हें जालें ना. तेंच्यान सांगलें क्लियर कट की नो म्हणून. जेन्ना तांकां परत विचारलें, सरकाराक जेन्ना परत विचारलें हें करता तुमी ना म्हणटा. आतां हें ना कित्याक म्हणटा? तितून ते म्हणटा की आमी स्किमी दिता आनी कितें दिता. हांव परत एकदां सांगता, आयज ट्रायबल कितलेशे हांगा भाव भयणां आसतलीं, परत एकदां सांगता, बिरसा मुंडा, भगवान बिरसा मुंडाच्या नांवान हांगा रेली काडटा, करोडांनी पयशे मोडटा. करोडांनी 8 कोटी कितें मोडले, 8 कोटी. कोणाक कितें फायदो जालो? कोणाक कितें फायदो जालो? बट तेच लिडर आयज खंय गेले? ते लिडर जे लिडर हे पयशे काडले, खाल्ले, कितें केले तांकां खबर.
पण ते गेले खंय ते आयज हांगा उपस्थिती लावपाक जाल्ले आयज ट्रायबल भावांच्या वांगडा मशाल घेवन उजो घेवन फुडें वचपाक जाल्ले खंय गेले आयज आपल्याक जाय म्हणून तुम्ही सायनी मारता आनी हे जे ट्रायबल भावांचे जे आयज तांकां वयर करपाक उदरगत करपाक लागून जो पयसो आसलो तो पयसो भायर काडपाक जाल्लो हांगा आयज हे युनिटी मॉल ओपोज करपाक आनी बंद घडोवपाक लागून तुम्ही वचपाक जाल्ले ती ट्रायबल एरिया तुम्ही नोटिफाय करपाक लागून तुम्ही उबे रावपाक जाल्ले आनी ठामपणे आवाज करपाक जाल्लो कित्याक करिना कित्याक तुम्ही भ्रष्टाचारी जाल्ले आसा तुमकां नाका तुम्ही बेश्टे नांवा पुरती ट्रायबल भाव यूज करता तेंचे नांव घेता की आमी तुमकां अशें करताले तशें करताले करा मरे हांव ह्या बीजेपी सरकाराक चॅलेंज करता आयज ट्रायबल जो एरिया आसा ती नोटिफाय करा समज नोटिफाय केले नाल्यार जे जे ट्रायबलाचेर अटॅक जाता तो बंद जातलो ना जाल्यार काय जावपाचें ना आमकां अशेंच भायर सरचें पडटलें आतांच मनोरंजन जालां फायर ब्रिगेड कशी भायर सरता आमी सरतले फाल्यां आनी एकदां आयज चिंबेल आसा फाल्यां आमकां करमयच्या लोकांक करमय असोच प्रोजेक्ट हाडटा फाल्यां करमयच्या लोकांक घेवन आमी टीसीपीन वयता तुमकां उलो मारता गोंयकारांक उलो मारता परत आमकां भायर दवरतले प्रशासन तुमच्या दारी म्हणटा आनी प्रशासनाच्या भायर आमदारांक आनी आख्खे लोकांक दवरता परत आमकां भायर दवरतले प्रोजेक्ट हाडटा सगळो जागो आमचो काबार करता गांव नश्ट करता आमी परत भायर सरतले परत बुलंद आवाज करमयकारांची आवाज म्हणून फुडें भायर सरता तुम्ही येतले काय ना आमकां जाय आमचे गांव उरलेले आमचो गांव फुडें पिगेक उरलेलो आयज कितलेशे जाण हांगा एनवायरमेंटलिस्ट आसा पॉलिटिशियन आसा खूब जाण खूब कितें सांगता पण हांव एक तुमकां सांगता आमकां जेन्ना निवडून दिला सामान बहुजन समाजाच्या लोकांक त्या लोकांनी आमचो विश्वास दवरलो आमी विधानसभेन ठामपणे मांडले की आमी गोंयकारांक लागून झुजतले ह्या बारीक समाजाच्या लोकांचो आवाज म्हणून विधानसभेत वयतले आनी त्याच आवाजान आमी द गोवा लँड प्रोटेक्शन अँड कन्झर्वेशन बील हाडले जितून म्हटले की गोंयकाराचो जागो जो आसा तो आमी प्रोटेक्ट करपाक जाय हांव मागता आयज ऑपोजिशन लिडर आसा आयज आमदार आसा तेंचे कडेन की ह्या कायद्या सारको सपोर्ट करचो कितें दुरुस्ती करपाक जाय तुमी करच्यो पण आमकां जाय की हे गांव आमचे उरलेले सदांच फायर ब्रिगेड कशें आमी वचपाक शकना आमी असले कायदे ह्या विधानसभेत हाडपाक जाय आमी दुसरे आयज तोया लेक आसा आमी तो गोवा वॉटर कन्झर्वेशन अँड प्रिझर्वेशन एक्ट हाडले बील हाडले ह्या बिलान आमी कितें मागले की तुम्ही पळयता की 40% उदक जे आयज डिप्लेट जाल्लें आसा गांवांनी आयज तुम्ही पळयता उदक कमी जाल्लें आसा रिपोर्ट आसा आतां हो जो रिपोर्ट आसा तितून क्लियर लागला की उदक समज जमनीन ना जाल्यार आमी काबार जातले ही झाडां वस्तू आसा ती मोडटली सो हे कायदो जो आसा होय कायदो आमी मांडलो